like, subscribe and get notified. The councillors of the Kunkolim Municipal Council and locals have firmly opposed the proposed fish meal plant at Kunkolim. They said they had opposed it in 2018 and are opposing it now. The surrounding villages and the water bodies will be affected, they stated, and called on the government to scrap the plant. आमकां प्रपोजल येयल्लो फॅक्टरीचो फायल येयल्ली फायल येयलोली तेजे आज आमगेली मिटींग आसली रेजोल्यूशन घेवपाची सगळ्यांनी ऑब्जेक्ट केला कोणे आमच्या कावन्सिलान 14 कित्या लागून केला आमच्या लोकांक लागून केला आमकां कितें फायदो आसा म्हूण केलो ना हो येयले जाल्यार पोल्युशन आमी आसलो त्यो फॅक्टरी पयलीं तूं सोड आतां येयले जाल्यार आमगे टेंडर येयलो आनी आमी लोकांक मान घाल म्हटलें आमकां लोक एक एक जाता आमकां कितें आख्या कुंकड्या मारो येयल्या कॅन्सर आहा आनी कितें आहा चडोयता आहाय काय म्हूण आतां आमगेलो पयलो सिनियर चेअरपर्सन आसा तेळेस आयलो आपल्या एरिया पट म्हणटे एरिया पट म्हूण जाल्यार कोण एकल्यान आमगेल्या कावन्सिलरान उद्देश म्हणटले एक चिरो लायला काय आमी चला खूंय तुमी चोयला ते आमी आमगेली फायल पास करना आसतना आमच्यान ती चोवपा जायना पयलीं वचोन थिंगा आनी आमगे इंजिनियर तेगे तो विचारलें तें सारकें आहा कित्याक विचारलें तें एक एक पाटी मोड जाता आमी पयलीं वयताय म्हूण थिंगा आनी हिंगा हितूंक आमगेले युरी आलेमांव ऑपोजिशन लिडर तेणें आमकां प्रेस केलें हे मिटींग घे आपल्या वयले कांय नाका आनी तो आनी कावन्सिलर उलयलो युरीन कितें पटोळ गेले काय म्हूण कित्याक तेजेर येयल्ले आमचेर येयल्ले साजोरा दुसरो भायले मनीस जाताले आमकां आम पयशे गेले काय म्हूण ही जर फायल कायदेशीर आसा जाल्यार तेगे कायदेशीर ना म्हूण दवरली फायल बेश्टी दवरली ना कसली फॅक्टरी येताली फिश मिल ती फिश मिल ऑल कावन्सिलरांनी ओपोज केला होय ओपोज केलो सगळ्या कावन्सिलरांनी ऐकलेलो होय आनी सिग्नेचरान गेले फाल्यां ना आनी खंयची फॅक्टरी दोन एजंडा आशिल्ले एक फॅक्टरी त्यो आहाय त्यो पोल्युशना आहाय त्यो सगळ्यो पोल्युशना न्हू त्यो तिंगा आहाय तितल्यो पोल्युशनाच्यो आमी ते डिसिजन घेयला मिटिंगेक तेजे आमी पोल्युशन बोर्डाक लेटर करून आमी धाडपाचें रेजोल्यूशन घेयलें तें मेन मुद्दो तुम्ही म्हणताय कायदेशीर तुमी चेअरपर्सनाक प्रश्न केला हो मेन मुद्दो तो रस्तो जो आहा पळय फिश मिला वचपाचो तो म्युनिसिपालिटीच्या एरियांतल्यान वयता ह्या फर्स्ट फेजीचेर हे सगळें भायर पडटा की म्युनिसिपालिटीन एनओसी दिली जाल्यारच हे फिश मिल येतली एक मुद्दो दुसरे मुद्द्यार हांव कितें उलयता फिश मिल ही जवळ जवळ 2 जुलयान फायल इनवर्ट जाल्ली आनी कावन्सिलाक कळटा 4-5 दीस पयलीं हेजे भितर कोणे भितरल्या भितर कोण येता हिंगा म्युनिसिपालिटीन कशें येता कितें जाता हे कावन्सिलाक कळना आज चेअरपर्सनाक विचारलें जाल्यार चेअरपर्सना म्हणटा आपल्या फायल मेळना म्हणटा हेजे वयल्यान कळटा की खंय तरी भायलो खंय तरी फोर्स आसा तो ही म्युनिसिपालिटी चलयता आमच्या चेअरपर्सनाक सोडून म्युनिसिपालिटी कावन्सिलान तांचें अभिनंदन करता तेणी सगळ्यांनी ओपोज केलो मिल हाडून दिवपा ना म्हणून कित्याक तेणें एक बरें काम केलें पूण केली म्हणून जालें ना तेजे फुडें जें आसा तें एक्शन रायट जावपा जाय आनी ती खरी ताका ओपोज जावपा जाय आनी आमगे जनरल पब्लिकाली एक ड्युटी आसा एज ए सिटीजन म्हणून तेणी आमकां फूल सपोर्ट करपा जायो गरज पडल्यार रस्त्यार येवपा जाय हे एकट्या जो हे जालें तेंगे काम न्हय टोटल लोक तुका इफेक्टीव जाता सगळे उदका लागून ते सगळे पोल्युटेड जाता आज इंडस्ट्री आसा वास घेवपा न्हू आमकां सोड 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी हाका इफेक्ट जाता केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता आंबावली सगळे पार्ट तुगे पोल्युटेड फाटी अण्णे बाळ्ळी पोल्युटेड फाटी म्हाका दिसता वेळ्ळी ते सुद्दां पोल्युटेड त्या खातीर टोटल लोकांनी उठोन हे आपल्या लायफाचे हातून भायर सरपा जाय आनी हाका स्ट्रॉंग ओपोज करपा जायो आनी 2018 जेन्ना आमचें कावन्सील आशिल्लें तेन्ना आमकां आमचे आदले युडी मिनिस्टर बाब जोकी आलेमांवान सांगलें की ताबडतोब तुमी हो जो स्क्रॅप जो फिश मिल जो येयला तो स्क्रॅप करा म्हणून सो तेन्ना आमी सगळ्यांनी बसून कावन्सिलाक रेजोल्यूशन घेवन हो जो प्लांट जो तेन्ना येवपा आशिल्लो तेन्ना आमी तो स्क्रॅप केल्लो आज त्याच धर्तेचेर तोच फिश मिल प्लांट परत एकदां आमच्या कावन्सिला मुखार आयिल्लो आसा आनी आयज खास करून ही बैठक जी आसा आयची ही आमी आयज हिंगा आयोजीत केल्ली आनी ह्या बैठकी भितर आज सगळे कावन्सिलरान ताका ओपोज केल्लो आसा एक बरी गजाल आसा त्याच प्रमाणे हांव सांगपाक सोदतां आनी हांव स्ट्रेट एक शिटकावणी दिवपाक सोदतां की कुंकळकार आमी कोलवता न्हू जशें तुमी नाचयतात तशें नाचपाक आमचें पर्यावरण हें आमकां सांबाळपाक जाय आमच्या फ्युचर जनरेशना खातीर